तुम्ही केन्ना कोवल्याची भाजी खाल्ला खावंक ना चल तर यो करून दाखयता। आमी हाका चारखुडो अशें म्हणटात। ही भाजी करपाक इजी आसा आनी खावपाकूय बरीच रुचीक लागता। ह्या खातीर आमकां धाकटुलो फणस घेवपाक जाय। हो बाजारान आमकां इजिली अवेलेबल मेळटा। हो पयलीं आमकां तासून घेवपाक जाय। तासपा खातीर आमकां सगळ्यान पयलीं हातीक तेल लावन घेवपाक जाय आनी तेल लावन घेतलो की हातीक आमच्या दीख लागचो ना। अशा पद्दतीन हो फणस आमकां बरो तासून घेवपाक जाय आनी ताचे बारीक कुडके करून फणसाची भितुरली माव आसता ती काडून घेवपाक जाय। तासून हो आमकां असो भितुरले आमी माव काडून घेतला आनी भायली सालूय आमी सारकी काडून घेतला। ती बरी धुवन ताका कुकराच्या आयदनान घालपाक जाय। तातूंत मीठ, हळदीचो पिठो घालपाक जाय, थोडेशें तेल आनी उदक हे सगळे घालून आमकां कुकरान 3 शिटी काडपाक जाय। फणस एक अशें फ्रूट आसा हातून खूब प्रमाणान फायबर, पोटॅशियम आनी विटामीन सी आसा आनी आमच्या आरोग्या खातीरूय खूब हेल्दी आसा। उकडून जाल्या उपरांत हाचे आमी असो हो बारीक मॅश करून घेवपाक जाय। भाजी करपाक खूपच इजी आसा। ज्या आयदनान तुमी भाजी करतले भितून थोडेशें तेल घालपाक जाय, तातूंत सासवां घालपाक जाय, बारीक चिरिल्लो कांदो, मिरसांग हे सगळे घालून आमकां बरें ते कांदो मातसो तांबूस जायसर बरो परतून घेवपाक जाय। ही भाजी आमी जितली सिंपल करता तितली ती खूब बरी लागता आनी ह्यो ज्यो आमच्यो पारंपारीक ज्यो भाजयो आसा त्यो आमकां सिंपल प्रमाणान आमी करपाक जाय। तातूंत आमी खूब मसाले घालिनात। तुमकां जाय जाल्यार आवडी प्रमाण तुमी भितर गरम मसालो सुद्दां घालपाक शकता, बट हांवें हांगा सिंपल ही भाजी दवरला। कांदो बरो तामसो जालो काय भितर आमी जो स्मॅश करून घेतला फणस तो घालपाक जाय आनी बरें मिक्स करून घेवपाक जाय। हो आतां बरो मिक्स करून जाल्या उपरांत लास्टाक भितर आमकां रुचीक मीठ, याद धरात की तुमी शिजताना मीठ ऑलरेडी घातलेलें आसा। सो आतां भाजयेन मीठ घालतना तुमच्या आवडी प्रमाण आनी रुची प्रमाण तुमी मीठ घालात। सगळें मिक्स जाल्या उपरांत लास्टाक आमकां भितर नाल्लाची सोय घालपाक जाय। सोय घातल्या उपरांत बरें मिक्स करून 2 मिनटां आमकां वाफ येवपाक दवरपाक जाय। अशे तरेन आमची कोवल्याची भाजी चारखुडो रेडी आसा। मुद्दम करा, ट्राय करात आनी कसो जालो म्हाका मुद्दम कळयात।